राज्यात 5G सेवा सुरू करपा खातीर गोवा दूरसंचार मुळाव्या साधन सुविधा धोरणात दुरुस्ती करपाक मंत्रिमंडळान मान्यताय दिल्या। मंगळारा गोंय सरकाराच्या मंत्रिमंडळाची बसका जाली। तातूंत आनीकय कांय महत्वाचे निर्णय घेतल्यात। सुटके झुजारी भुरग्यांच्या भरती धोरणाची मुजत आनीक वाडयली। येवजणेची मुजत वाडोवपाची ही निमाणी खेप। मुजत सोंपचे पयलीं 90 जाणांक वेगवेगळ्या सरकारी खात्यांत नोकरी मेळटली। 17 आनी 18 मार्चाक प्रशासन तुमच्या दारी कार्यावळ आसतली। लोकांच्या प्रश्नांचेर उपाय काडपा खातीर दरेक मंत्री सकाळी 10 ते दनपारां 1 मेरेन दरेका तालुक्याच्या मुख्यालयांत हाजीर आसतले। 17 एप्रिल सावन गोंयांत G20 शिखर बसका जातली अशें मुखेलमंत्र्यान सांगले। Okay, scheme for the providing the employment in the government to the children of freedom fighter scheming extension दिला आणि एका वर्षाचे म्हाका दिसता हे लास्ट एक्सटेंशन आसतले कारण ह्या एका वर्षाच्या एक्सटेंशनचा 90 जणांक नोकरी मेळपाची उरल्या माझ्या अंदाजा प्रमाणे हा रुटीन फॉलोअप करीत आसा त्या 90 जणांक ह्या वर्साक दिवन आमकां सगळ्या फ्रीडम फायटरांच्या भुरग्यांक नोकरी दिवन जातल्यो हाजी म्हाका खात्री आहा। म्हजे डिपार्टमेंट पर्सनली मॉनिटर करता। स्टाफ सिलेक्शनाच्यो भरती जावच्या पयलीं सुद्दां तांच्यो सगळ्यांच्यो हे रिक्रुटमेंट कंप्लीट जातली असो अंदाज आहा। तेंच्या सगळ्या डिपार्टमेंटा कडल्यान परत एकदा FF कॅटेगरीचो कोटा आमी मागून घेतला आनी तो सगळे भरतले। बट हांव ताच्या पयलीं आनी एक सांगता, आमी सगळ्या जाणांक ऑफर ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनाक टायम बीक दिल्ली। तुमी थंयसर जॉइन जाया आनी मागीर जसो पोस्ट क्रिएट जाता तशें तुमकां आमी फ्रीडम फायटर कॅटेगरींतल्यान घेतले म्हणून। बट दे हॅव रिजेक्टेड म्हणून मुद्दाम जर कोण सांगता आसत म्हाका अजून नोकरी मेळूंक ना म्हणून, जाल्यार आमी पयली ऑफर तांकां थंय दिल्ली घ्या म्हणून आनी तुमकां जॉब क्रिएट जायना फुडें हांगा घेता म्हणून। बट तांच्यांनी स्वता रिजेक्ट केला। एक आमी सगळ्यांक दिल्ली ऑफर ती सगळ्यांक दिल्ली बट तांच्यांनी रिजेक्ट केला कारण दे आर वर्किंग समवेअर इन द प्रायवेट। त्याच्या आमी आत्तां हांगा नोकरी करिना, आमी जेन्ना FF कॅटेगरीची नोकरी येतली तेन्नाच घेता म्हणून। आनी खास करून टेलिकॉम पॉलिसी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची आमी गव्हर्मेंट ऑफ गोवात पयली टेलिकॉम पॉलिसी पास केली। तर सेम टेलिकॉम पॉलिसीतले काही चेंजीस अकॉर्डिंग टू द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया ते आमी इम्प्लिमेंट करपाचे थारायल्या। कारण गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची सेम टेलिकॉम पॉलिसी जर आमी इम्प्लिमेंट करिना आसत जाल्यार इन फ्युचर आमकां तेंची जी स्कीम मेळपाक जाय पळय ती मेळची ना। सो दॅट वी हॅव डिसायड ऑफकोर्स इट येस हय हय ओके त्या ती स्कीम जी आसा ती आमी गोवा टेलिकॉम पॉलिसीच्या बरोबर इम्प्लिमेंट करपाची थारायल्या। काही चेंजीस तेज्या प्रमाणे सजेस्ट केल्ले आसा। म्हज्या सरकाराक 4 वर्सां कंप्लीट जाता ऑन 19th ऑफ मार्च। मोदीजीच्या सरकाराक 9 वर्सां पुराय जाता इन द मंथ ऑफ मार्च म्हयन्यात। आणि त्याच बरोबर कंटिन्युअसली भारतीय जनता पार्टीचे सरकार हे 11 वर्सां जाले आसा। हे कन्सिडर करून 4 वर्सां कंप्लिशन आणि 9 वर्सां कंप्लिशन हाका धरून प्रशासन तुमच्या दारी हो कार्यक्रम आमी सरकारान करपाचो थारायला। प्रशासन तुमच्या दारी या कार्यक्रमाच्या अंतर्गत आमचे 12 मिनिस्टर हे 17 तारखे दीस प्रत्येक डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसात सकाळी 10 पासून ते दनपारां 1 पर्यंत लोकांचे गाराणे आयकपा खातीर अवेलेबल आसतले। 17 एप्रिलच्यान स्टार्ट जाता। पयली मिटींग जी आहा ती 17, 18, 19 अशा 3 दिसांक आसतली। मागीर मे म्हयन्यान, ताच्या उपरांत जून आणि मागीर जुलय म्हयन्यान। सध्या पयली मिटींग इज ताज कन्व्हेन्शन आणि आपले ग्रँड हयात। हे पळय मॅक्झिमम जे आमकां हे आसा पळय न्ही G20 रिलेटेड तितके बेगीन कंप्लीट करपाचो तांकां टार्गेट दिलो आनी ते कंप्लीट करतले।